म्हापसा दुळेरान गटरांतले हळशिकावणे उदक रस्त्यार व्हांवता। ह्या हळशिकावण्या उदकाक लागून लोकांक बरोच त्रास जाता। उदक उक्ताडार साचून राविल्ल्यान तातूंत जळाराय पोसपाचो धोको निर्माण जाला। ह्या प्रकाराक लागून आशिकुशीकच्या वाठारांत डेंग्यू आनी मलेरिया सारकिल्लीं दुयेंसां पातळपाचो भंय आसा। ताका लागून जाता तितले बेगीन हो गटार निवळ करपाची मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या। गटराचे पाटले येयले आनी सेप्टिकाचें उदीक बरें आमचे जिरवणेचें उदीक सगळें एक जालां आनी घाण जाल्या। हेजेर कोणी दखल घेवची आनी पळोवंक जाय कित्याक हें आतां पळय जालां सारकें ना। हें सगळ्यांक हेल्थाक प्रॉब्लेम आहा हो सगळो कळ्ळें। सो हेजेर कोणी तरी म्युन्सिपाल्टीन जो हांगा कोण आमचो हांगा ह्या वार्डाचो जो कौन्सिलर आहा तेणी लक्ष घालचें हेजेर। कारण कितें म्युन्सिपाल्टीन लक्ष घालचो, हेल्थ डिपार्टमेंट म्हणटा तेंच्यांनी घालचो। हे सगळे जे ऑथॉरिटी कोण आहा तेंच्यांनी हें पळोवंक जाय। सिटी आमच्या म्हापशा म्हणटा आमी, बार्देसान म्हणटा आमी म्हापशा आमचे फायनल शुक्रारचो बाजार फेमस आमी म्हापशाकार। आतां केला आमकां न्यू जनरेशन आमकां हे कसले पळोवपाक मेळटा हे काय ना। मस्किटो भायर तुमी पळोवंक शकतात, मग दाखयतलो तो मिडिया आमचे हेजेर तुका बारीक बारीक जीव दिसता मुस्कां मस्किटो जातले। फाल्यां लोक डेंगू मलेरिया जावन काबार। एक म्हणजे मदीं पावस पडलो आणि हे बिल्डिंगेचें काम सध्या चालू आसा पळय तेंच्या खातीर हे फुडें ब्लॉक जाला। नॉर्मली आमी आमचे लेबर हाडून कित्याक आमकां दिसान विकान 3दां लेबर गावता, आमी हे क्लियर करून घेताले। पण जाले कितले तरी म्हयने म्हाका दिसता दिवाळीच्या मागीरच्यान म्युन्सिपाल्टीचे लेबरूच अवेलेबल ना। अख्खी म्हापशाची परिस्थिती इतली घाणेरडी जाल्या आनी कितले फाटी म्हणून हे इशू काडपाचे हेंचे कडेन। PWD कडेन ऑलरेडी तांकां सांगलां तुमी क्लीन करून घेयात। म्युन्सिपाल्टी कडेन लेबर मागले जाल्यार आतां इलेक्शन ड्युटी, आतां इलेक्शन म्हणून सांगलां। वरचें आनी कितें काम तांकां केन्ना आमची एडमिनिस्ट्रेशन म्हणटा तें म्हापशान केन्ना एक कंटिन्युअस वर्सभर 2 वर्सां 5 वर्सां केन्ना कंटिन्युअस सारकें नासता। एक चेअरपर्सन म्हणून आमकां हे चेअरपर्सनाचे म्युजिकल चेअर चलता पळय ते नाका आसता, एक कंटिन्युटी आसपाक जाय। धुळे जो रस्तो करसवाडा आनी शिवोले वाठारांत वयता हांगासर एक गटर आसा। त्या गटरांतल्यान एक उदीक जें आसा तें ओवरफ्लो जायत पयल्या हांगासर जे ड्रेनेजाचें उदीक आसा तें ओवरफ्लो जावन रस्त्यार मेरेन पावल्लें आसा। हांगासरले कांयशे अपार्टमेंट आसात, तक्रार आसा की हे कितलेशेच म्हयने जाले ओवरफ्लो जायत दिसता येता। कांय कन्सर्न अथॉरिटीचे हांगासर लक्ष लागत कितें असो प्रश्न पडटा। हे जे ड्रेनेज आसा ओवरफ्लो हांगासर ह्या ड्रेनेजान जे प्लास्टीक बॉटल्स आनी जे वेस्ट आसा त्या कारणाक लागून हो जो गटर आसा तो चोक जाल्लो दिसण्याक येता। ह्या उदकान ह्या सांगलेल्या उदकाक जे मॉस्किटो ब्रिडींग सद्याक जाल्लें दिसण्याक येता। त्याच प्रमाणे कन्सर्न अथॉरिटी जे हेल्थ डिपार्टमेंट, म्युन्सिपाल्टी, कावन्सिलर आनी आमदारां बेगींतल्या बेगीन पावसा पयलीं हांगासर दुरुस्ती केल्लेची गरज आसा। कन्सर्न अथॉरिटीन हांगासर येवन पाहणी करची आनी तेजेर बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवपाची गरज आसा। गोमंतक TV खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटी।